मोगाच्या भावणानो आयज पुष्काळकायाच्या उमाळ्यांनी भरून आमी सगळीं ह्या देव मंदिरान आयल्या मेरशे सायबिणीचे वेस्प समारंभ तर खुशालकायेन ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेताना ह्या मेरसेज आख्ख्या गांवच्या दर एका कुटुंबा पासून आमी मागुया. दर एक आमचो कुटुंब नाजरेताचो पवित्र कुटुंबा भाशेन जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी खतखत्यान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज मेर्सेस सायबिणीच्या नोवेनाचो नवो दीस. जेजूक ल्हानांतलो व्हड कोत्ताना आनी खुर्सा मोळी पासून मारयेन जायते कोश्ट आनी दूख भोगले. इतले कोश्ट येवन पासून तिणें आपलो विस्वास देवाचेर थीर दवरलो. ह्या दिसांनी आमच्या जिवितांत जायते कोश्ट उप्रासल्यात आनी वाडत आसा. तर ह्या कोश्टांच्या वेळार आमचो विस्वास देवाचेर थीर आनी गोड दवरूंक पवित्र आत्म्याचें बोल ह्या मिसांत आमकां मागुया. मोगाच्या भावणानो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां तशें आंकवार मारियाची एक खिरीत गोवायकी आमकां. आंकवार मारिया कोश्टा वेळार पासून देवाचेर पातयेवन जियेली. ह्या दिसांनी आमच्या जिवितांत जायते कोश्ट वाडलेले आसात. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाणां वेगवेगळ्या भासांनी कोश्टवतात. आनी असल्या कोश्टा वेळार एक व्हड्यांतली व्हड ताळणी म्हळ्यार देवाचेर शीण करूंक. ह्या दिसांनी घोडेक आमी देवाचेर जायते फावटी शीण केला आसतलो. तर असले आनी हेर चुकीचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. आनी ह्या भोगसणाच्या मनान ह्या वेळार आमी स्तोत्रां आनी सोदगितां आमी गावुया. सगळे आमी बसुया. पयलें प्रतिगान. सुभागी तूं आंकवार मारये, सगळ्या वस्तूंच्या रोचणाराक तुज्या कुसव्यान तुवें सांबाळलोय. Devac
देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. प्रतिगान पयले. सुभागी तूं आंकवार मारये, सगळ्या वस्तूंच्या रोचणाराक तुज्या कुसव्यान तुवें सांबाळलोय. प्रतिगान दुसरें. जाणें तुका रोचली ताका तुवें जल्म दिलोय, तोरी सासनाक तूं आंकवार. प्रतिगान दुसरें. जाणें तुका रोचली ताका तुवें जल्म दिलोय, तोरी सासनाक तूं आंकवार. प्रतिगान तिसरें. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो देंवलो आशिर्वाद तुजेर दुवे. आमा मनशांक जिविताचें फळ तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. Cruz
आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. प्रतिगान तिसरें. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो देंवलो आशिर्वाद तुजेर दुवे. आमा मनशांक जिविताचें फळ तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी आयज भोक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, म्हजे विशीं तुमी हुस्को दाखयलो म्हूण सोम्या सवें हांव खुशाल जालो. आदीं पर्यान म्हजे विशीं तुमकां हुस्को आसलो, पूण तो दाखोवंक तुमकां सोयेक नासलो. म्हजे लागीं कांय ना म्हूण हांव अशें उलयना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदांकाल धादोशी जावंक हांव शिकला. दुर्बल तसो व्हड गिरेस्त कसो जिवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितींत आनी खंयसरूय आसूंक उपाशी रावंक वो पोटभर जेवंक खावंक, सुकळांत वो दुकोलांत जिवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बोल दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकता. तरी म्हज्यान हुस्क्या खोतींनी म्हाका आदार दिवन तुमी बरी करणी केली. पयलीं शुभ वर्तमान पुरगोटूंक हांव मासिदोनियांतलो भायर सरलो तेन्ना तुमचे खातीर खंयचेच पवित्र सभेन म्हाका कसलोच दुडवांचो आदार दिवंक ना. आनी फिलिपकारानो, हें तुमी बरें जाणोत. हांव तेसलोनिकेंत आसलो तेन्ना गरज म्हूण 1 वा 2 पावटी तुमी म्हाका पावल्यात. तुमची देणी म्हाका नाका, पूण तुमचेंच उत्पन्न वाडलोलें म्हाका जाय. सद्याक म्हजे लागीं गरज तें आनी ताचेवन चड आसा. एपाफ्रोदितान तुमची देणी म्हाका पावयलेल्यान हांव भरलोलो आसा. ती देणी देवाक आवडटा आनी तो मानून घेता तसलो दमदमीत योद. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाचें उतरें. देवाचे परोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची सोसोद प्रितुमेचेर बलीस जायत वेतली. प्रामाणीक मनशाची सोसोद सोद्यो. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रामाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो निते काळी. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. तो आपले काळीज घट धरता, ताका भिरांतूच ना. सोदोळ हातान तो दुबल्यांक वांडटा. ताचें बरेपण तोखतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
केदें व्हरतें उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी गिरेस्त जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. Soy sol respora, soy sol respora, soy, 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 soy. Soy sol respora, soy sol respora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या खुर्साची ताची आवयची भयण क्लेओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदाल्याची मारिया ह्यो उबो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसतल्या आपल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणे, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणे, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार सावन शिसान तिका आपणाची म्हणून घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Pakani tuka Krista. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयचो आमचो विशय आमकां सांगता आंकवार मारिया आमकां सगल्यांक एक खेरीत गोवायकी दिता. कसली गोवायकी तिची? कोश्टांच्या वेळार पासून देवाचेर पातयेवन जियोवपाची. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी सगलीं आंकवार मारयेच्यो 7 दुखी कितें ती जाणो. पूण ह्यो 7 दुखी सोडून आंकवार मारयेच्या जिवितान आनिकूय जायत्यो दुखी आसात. आनिकूय जायते ल्हान व्हड कोश्ट आसात. आयज आमी ह्या दुसऱ्या कोश्टांचेर थोडोसो नियाळ करुया. पयले सुवातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, जेन्ना आंकवार मारयेन बोडव्याक वय म्हणून जबाब दिलो, हांव देवाच्या पुताची आवय जावंक तयार आसा म्हणून, त्या वेळार सावन आंकवार मारयेच्या जिवितान जायते कोश्ट सुरू जाले. आनी पयले तिचे कोश्ट म्हळ्यार द फियर ऑफ डिवोर्स. जुजे म्हाका सोडून दितलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, पवित्र आत्म्याचे कृपेन आंकवार मारिया आंकवारपणीच गोरबेस जाली. पूण हें आजून जुजेक खबर नासली. देखून आंकवार मारयेची पयली भिरांत, पयले कोश्ट म्हळ्यार जुजे तर आपणाक सोडीत जाल्यार म्हजें कितें जातलें? जुजे तर बोडव्याची खबर मानिना जाल्यार म्हजें कितें जातलें? आनी ही भिरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, बेश्टी मोनांतली भिरांत वा काळजांतली भिरांत न्हू. इट इज नॉट इमॅजिनरी फियर. द फियर ऑफ डिवोर्स इज व्हेरी रियल. कित्याक मातेवाचें शुभ वर्तमान पयलो हांवेसवर आमकां सांगता, जुजे खरेपणी आंकवार मारयेक सोडूंक चिंतालो. जी भिरांत आंकवार मारयेच्या काळजा मोनान आसलेली, ती भिरांत बेश्टी वयल्या वयर न्हय, ती खरी भिरांत. कित्याक जुजे तिका खरेंच सोडून दिवंक चिंतालो. त्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, दुसरी भिरांत आंकवार मारयेची द फियर ऑफ बीइंग रिजेक्टेड एंड रिडिक्युल्ड बाय हर फॅमिली, रिलेटिव्स, नेबर्स. जुजेन तर तिका सोडून दिली जाल्यार ती आपल्या घरच्यांक कितें सांगतली, आपल्या शेजाऱ्यांक, आपल्या गांवच्या लोकांक कितें सांगतली? हिवूय भिरांत तिच्या काळजा मनान आसा. तिसरी भिरांत द फियर ऑफ डेथ. जुजेन तर तिका सोडून दिली जाल्यार तिका फातरांचें मरण. कित्याक आंकवारपणी गोरबेस जावप हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ म्हळ्यार तिणें परतुवार आदाळ्ळा.
आनी लेविटिकस चॅप्टर 20 आमकां सांगता पोरदुवार आदोल्लेल्याक फॉर्मोन म्हळ्यार फातराचें मरण. आनी देखून तुमकां उगडास आसा जाल्यार जॉन चॅप्टर 8 असले एके वस्तोरेक घेवन येतात, तिका फातरांनी जिवेशी मारूंक सोदताले. आंकवार मारयेच्या काळजान हिवूय भिरांत आसा. त्या उपरांत मोगाच्या भावा भयणांनो, मॅरी हॅड टू डील with an unprepared husband. मोगाच्या भावा भयणांनो, जुजे आंकवार मारयेक घेता आनी बेतलेहेमान येता नांव बरोवन, पूण जुजेन आपली कसलीच तयारी करूंक ना. ही इज अनप्रिपेर्ड. मोगाच्या भावा भयणांनो, जुजे आंकवार मारयेक एका गाडवार बसून घेवन येता. तुमी जी आवयो आसात, जी गोरबेस आसलीन, तुमकां हें बरें समजतलें. गाडवार बसून अशें भोंवप तितलें सोंपें न्हय. आयज आमच्या घरांनी कोणीय गोरबेस जालो जाल्यार आमी सगळीं सोंपेपणां दिता. आमी गाडयेंनी कारान भोंवता. पूण जुजे तिका गाडवार बसून घेवन येयलो. बेतलेहेमान पावलो, कसलीच तयारी ना. ताची सोयरीं थंयसर ना. ताणें रावपाची कसलीच तयारी करूंक ना. आनी देखून थंय पावल्या उपरांत तो जागो सोदूंक भोंवता. आनी खंयसरूच ताका जागो मेळना. देखून तो आंकवार मारयेक घेवन एका गोट्यान वेता. द मोस्ट अनहायजिनीक प्लेस. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार असलो घरकार एके बायलेक मेवलो जाल्यार कितलीं जाणां असल्या घरकारा लागीं रावूंक सोदतलीं. परतेंच जाल्यार सदांच किजिलां आनी झगडीं जातलीं. कसलो घरकार म्हाका मेवला म्हणून केस्तांवां जातलीं. पूण आंकवार मारया ताचे बरोबर आपलें जिवीत सादता. जुजे घर सोदूंक भोंवता तेन्ना आंकवार मारया ओगेपणान सांगात दिता. ती ताचे लागीं उजत करिना. आयज आमी मोगाच्या भावा भयणांनो, एक ल्हानशी हॉलिडे करूंक तर आमी वयता. आमी हॉटेल पयलेंच बूक करता. थंय गांवांत भोंवपाक आमकां रोखडेंच कार बूक करता. वी नेवर गो अनप्रिपेर्ड. आनी इतलें सगोट करून तर समजुया आमी वेलंकनी 9 वयता. ट्रेनीची तिकेट बूक केल्ली, पूण निमणी तर कन्फर्म जावंक ना. मागीर कितें जाता? घोव बायलां आख्खे वाटेर झगडत वेतात. बायल म्हणटा तुका सांगलेलें पयलीं तिकेट काड म्हणून, तुवें निमण्या वक्तार तिकेट काडल्या. चिमटायत मागीर घोवाक घेवन वेलंकनी पावतात. आंकवार मारयेच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार तिचे कोश्ट हे. घोवान कांयच तयारी करूंक ना आनी तिका घेवन नांव बरोवंक तो बेतलेहेमान आयिल्लो आसा. पूण आंकवार मारया ओगीच आसा. द मोस्ट अनहायजिनीक प्लेस असल्या मेड्या जाग्यार आपल्या पुताक, संवसाराच्या रोचणाराक ती जल्माक हाडटा. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, तुमी पळयात, कोणूय घरकान तर गोंयां आसा, गोरबेस आसा, आनी घोव तर परदेसान आसा, आनी घोव तर डिलिव्हरीक पावना. बायल मागीर कितली हसता ती तुमी जाणत. पूण आंकवार मारया मोगाच्या भावा भयणांनो, असले परिस्थितीन लागून इतली मेड्या जाग्यार पासून आसतना घोवाचेर कसलेंच कंप्लेन करिना. बऱ्यांतलो बरो वयस काडिना जाल्यार सासूमायचेर थोड्यो सुनो तिडटात. कहल्या दोतोराशी वयलाय म्हाका, कसल्या हॉस्पिटलान व्हरताय म्हाका. आंकवार मारया आसा, मेड्या जाग्यार आपल्या पुताक जलोम दिता. हे तिचे कोस्ट, दिसा दिसपट्टी जिविताचे कोस्ट. त्या उपरांत मोगाच्या भावा भयणांनो, मॅरी हॅड टू पुट अप विथ द इनसेक्युरिटी
ऑफ अ हजबंड, द जॉब ऑफ अ हजबंड, इनसेक्युअर जॉब. जुजेचो वावर धंदो कसलो, तो थंय देखून जेजूक थोवयाचो पूत म्हणटाले. आनी थंय म्हणटच नांव बरोवंक आयलो तेन्ना ताणें घोडेक आपल्या लोकांक सांगलें आसतलें, आपल्या कस्टमरांक सांगलें आसतलें, हांव रोखडोच नांव बरोवन परत येता. घोडेक थोड्या लागच्यान एडवान्सूय घेतलो आसतलो, पूण थंय गेलो म्हणटच आख्खी परिस्थितीच बदलली. जेजू जल्मलो. आतां परत वचून वावर धंदो कितें करपाचो? ह्या अनवळखी जाग्यार रोखडोच वावर ताका मेवतलो काय? घोडेक ताका वावर मेळ्ळो लेगून आसतलो बेतलेहेमान, काम करून घोडेक लागलोय आसतलो. पूण कितें जाता? बोडवो दिसता आनी बोडवो म्हणटा जेजू घे आनी इजिप्ताक पडून वच. आनी जुजे तसो करता, बाळकाक आनी आवयक घेता आनी इजिप्ताक पडून वता. आतां इजिप्त म्हळ्यार अनवळखी गांव, थंयसरली भाशा पासून दुसरी, थंयसरूय ताका कोण अडकना. म्हाका भाव भयणांनो, आंकवार मारयेन सोंपेपणी म्हणोंक जातालें हांव तुजे बरोबर येयना, म्हाका परत म्हज्या गांव घरा व्हर. तुवें बेतलेहेमानूच कांयच तयारी करूंक नाय, देखून जेजूक हांवें गोरवाच्या गोट्यान जल्माक हाडला. हांव आनी आतां तुजे बरोबर इजिप्ताक येयना, म्हाका म्हजे मायंगेर तरी व्हरोन पावय. पूण आंकवार मारिया मोगाच्या भाव भयणांनो, हे कोस्ट लेगून ओगेपणान सोंसता, ताचे बरोबर इजिप्ताक वता. इजिप्ताक घोडेक जुजेक परत काम सोदूंक पडलें आसतलें आनी सोदलें पासून आसतलें घोडेक. पूण मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 19 ऑनवर्ड्स आमकां सांगता आनीक एक फावटी बोडवो दिश्टी पडटा आनी जुजेक म्हणटा आतां हेरोद पातशाय मेलो, तूं बाळकाक आनी आवयक घे आनी इज्रायेलान परत वच. कामाक लागता थंय आसा, वावर मेवता थंय आसा, परत काम धंदो सोडूंक जाय. आंकवार मारयेक जेजूक घेवंक जाय, परत इज्रायेलान येवंक जाय. घोडेक थंय पासून इज्रायेलान येवन वावराक तो परत लागलो जायत. आनीक एकदां बोडवो दिश्टी पडटा आनी जुजेक म्हणटा आतां बाळकाक घे आनी परत नाजारेताक वच. आनी जुजे तसो करता. म्हाकाच्या भाव भयणांनो, ह्या सगळ्या मदें आंकवार मारयेक कितें भोगूंक ना जायत? आपल्या घरकाराचो वावर धंदोच सारको ना. 4 दीस हांगा काम करता, 4 दीस थंय काम करता. पूण आंकवार मारिया गुणगुणना. हे तिचे कोस्ट, दिसा दिसपटी जिविताचे कोस्ट आपल्या घरकाराक सांगात दिता. बोडवो जुजेक दिसता, बोडवो सांगता ते जुजे करता. त्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेचे आनी एक कोस्ट म्हळ्यार शी हॅड टू बे शेम. लॉज भोगूंक पडली तिका. कसली लॉज? जेन्ना जेजू आपलो भौशीक वावर करतालो तेन्ना लोक म्हणूंक लागलो जेजूचेर देंवचार बसला. बेल्झेबूल देंवचाराचे पदवेन तो देंवचार काडटा. मार्क चॅप्टर 3 हाची खबर सांगता. खंयच्या आवय बापायक मोगाच्या भाव भयणांनो आपलो पूत आपली दूद पिशी म्हणली बरी लागता काय? कोणाक बरें लागना. आंकवार मारयेकूय बरें लागूंक ना. पूण आंकवार मारयेन हें सगळें सोंसलें. तिच्या एकल्याच पुताक पिसो म्हणो देंवचार बसवलो म्हणो. त्या भायर मोगाच्या भाव भयणांनो, पवित्र पुस्तक आमकां जुजेची जबरशी खबर सांगना. देखून चडशे पवित्र पुस्तक शिकतले म्हणटात घोडेक जुजे मेलो आसतलो. आनी जुजे मेलो जाल्यार मेरी वॉज अ सिंगल मदर. एकलेनूच आपल्या पुताक जेजूक ल्हानाचो व्हड केलो. आनी तशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, एकले वस्तुरेन आपल्या पुताक ल्हानाचो व्हड करून कितले त्रास काडूंक पडटात ती घोडेक तुमी जायतीं जाणां जाणो आसतलीं. ह्या त्रासां कश्टा वेळार लेगून आंकवार मारिया मोगाच्या भाव भयणांनो देवाचेर पातयेवन फुडें पावल मारता. खंयचोरूच मोगाच्या भाव भयणांनो आंकवार मारिया देवाचेर शिणली म्हणून आमकां मेळना. आनी सर शेवटी मोगाच्या भाव भयणांनो
आंकवार मारयेचे सगळ्या परस चड व्हडते कोश्ट म्हळ्यार जे शुभ वर्तमान आतांच आमी आयकलां. आंकवार मारिया खुर्सा मोडी उबी आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो, जी कोण तुमी आवय बापूय आसात, तुमकां ह्या आंकवार मारयेचे दूख अदीक बरें समजतलें. आंकवार मारिया खुर्सा मोडी उबी आसा. तिचो पूत जेजू खुर्साचेर उमकळटा. बासायलेलो पूत तो, ओचोरयांचो पूत तो, देवाचो पूत तो. तो खुर्साचेर उमकळटा. आंकवार मारिया आवय सकला उबी आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो, केन्नाय तो तुमचो भुरगो खेळटना पडलो जाल्यार आवय कितें करता? धांवून वचून आपल्या भुरग्याक उबारून आपले वेंगेन घेता. केन्नूय पूत दुयेंत जाली जाल्यार आवय बापूय रातभर जागी रावतात आपल्या पुताचो दुयेचो परामर्श करून. आनी केन्नाय तर पूत मेली जाल्यार आवय बापूय कशी वागतात काय? मोन्ना दिसा मोगाच्या भाव भयणांनो, आवय बापायचें एक खेरीत रोडणें आसता. कितें म्हणून? सायबा, तुवें म्हाका व्हरचो आसलोय, पूण म्हज्या पुताक जिवंत दवरचो आसलोय. जेन्ना पुताचो काशाव फोंडा लागीं पावता तेन्ना आवय बापूय कितें म्हणून रडटा? एकूच पावटी म्हाका म्हज्या पुताक पळोवन दी. एकूच पावटी म्हज्या पुताक म्हाका वेंगेन घेवन दी. एकूच पावटी म्हज्या पुताचो म्हाका उमो घेवन दी. आवय बापूय आपल्या पुताचे मुखामळ काशावान परत परत पुशीत आसता. ताका उखलून वेंगेन घेवंक सोदता. अशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, खुर्सा मोडीक आंकवार मारयेची भावना हीच. द ग्रेटस्ट टेम्पटेशन फॉर मॅरी एट द फूट ऑफ द क्रॉस इज टू टेल द सोल्जर्स, लेट हिम गो, क्रुसिफाय मी. द ग्रेटस्ट टेम्पटेशन फॉर मॅरी एट द फूट ऑफ द क्रॉस is to embrace Jesus. तिवूय घोडेक शिपायांक सांगूंक सोदतेली, ताका वचूंक दी, म्हाका खुर्सार मार. कित्याक आमच्या आवय बापूय हेच भाशेन आपल्या पुता धुवाच्या मोन्ना वेळार रडटात. तिचोय घोडेक एकूच आवंडो, एकूच पावटी म्हाका म्हज्या पुताक वेंगेन घेवन दी. आनी असल्या वातावरणान मोगाच्या भाव भयणांनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, जेजू खुर्सा वयल्यान आंकवार मारये आपल्या आवय लागीं उलयता. आनी कितें म्हणटा तो तिका? तुजे कुशीक उबो आसा तो शीस, आयच्यान तुजो पूत. दुसऱ्या उतरांनी मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू आंकवार मारयेक सांगता, यू वॉन्ट टू एम्ब्रेस मी, यू वॉन्ट टू क्लिंग टू मी. म्हाका वेंग मारी नाका, ताका वेंग मार, ह्या शिसाक वेंग मार. And Mary is ready to let go. She is ready to let go the pain of losing Jesus. And she is ready to receive a new disciple as her own. मोगाच्या भाव भयणांनो, कोश्टा वेळार मोगाच्या भाव भयणांनो, दर एकल्याचो आमचो जबाब हो जावंक जाय. The ability to let go and the ability to receive. आमकां दूख दिता, आमकां त्रास जाता ते सोडून दिवंक, आनी देव दिता ते उदारपणान घेवंक. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारिया सगळ्या वेळार कोश्टा वेळार देवाचेर पातयेवन जियेली. देखून देव तिका इनाम दिता. स्वर्गार आनी संवसाराची राणी तिका करता. आमकांय सगळ्यांक मोगाच्या भाव भयणांनो देख, आमी तर कोश्टा वेळार देवाक विस्वाशी रावल्यार आमकां व्हड इनाम मेळटलो. कसलो इनाम मोगाच्या भाव भयणांनो? कोश्टा वरवीं आमकां कितें मेळटा काय? कोश्टा वरवीं एक जायती देणी मेळटात. पवित्र पुस्तक ह्या देण्या विशीं आमकां जायती शिकवण दिता. पूण आयज एकूच खेरीत वस्त तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां. एक खेरीत रिवॉर्ड कोश्टांचो म्हळ्यार सफरींग प्रोड्युसीस इंटिमेट रिलेशनशीप विथ गॉड. कोश्टा वरवीं आमी देवाक लागीं येता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जोबाक आमी सगळीं वळखता.
जोब चॅप्टर 42 तर आमी वाचीत जाल्यार आमी पळयतले जोब आपल्या जिवितान सगळे सांडलेलो. सगळी ताची गिरेस्तकाय दिली, ताचो आख्खो कुटुंब बसून गेलो. पूण जोब निमणो असो उद्गारता. जोब 42 वर्स 5 देवा लागीं देवा विशीं उलोवन तो अशें म्हणटा, माय इयर्स हॅड हर्ड अबावट यू बट नाव आय हॅव सीन यू. आदी हांवें फकत तुजे विशीं कानांनी आयकलोलें, पूण कोस त्रास सोंसल्या उपरांत हांवें तुका पळयलो. कोश्टां वरवीं मोगाच्या भाव भयणांनो आमी देवाक लागीं येता. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो इसायास प्रवादी पासून आमकां सांगता, आय हॅव टेस्टेड यू इन द फर्नस ऑफ एफ्लिक्शन. जशें भांगार तपासून पळयतात तशें आमकांय तपासून पळयतात. आनी तेन्ना आमी देवाक लागीं येता. मोगाच्या भाव भयणांनो कोश्टा वरवीं आमकां सगल्यांक जोयत मेळटा. आनी देखून आमचो आदलो पाप साहेब भाग्यवंत जुआं पावल दुसरो कोश्टा विशीं एक चीट बरयता साल्विफिची डॉलरीस ह्या नांवाची. आनी नंबर 19 हातून तो म्हणटा, जेन्ना आमी आमचे कोश्ट जेजूच्या कोश्टांक एक करतले देन आवर सफरींग बिकम्स रिडेम्पटीव. आमकां सोडवण आमच्या कोश्टांतल्यानूच मेवता. आमच्या कोश्टांतल्यानूच आमी देवाक अदीक लागीं येता. तर मोगाच्या भाव भयणांनो आयज आंकवार मारयेची ही कोश्टांची गोवायकी आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. आंकवार मारयेक सातूच दुखी न्हू, आनीक दिसा दिसपट्टेच्यो जायत्यो दुखी आसात. आयज ताचेर आमी नियाळ केला. आमच्याय जिवितान कसले दूख कोश्ट येता तेन्ना आमी देवाचेर पातयेवन फुडें पावल मारुया. तांतल्यान तानूच आमकां सोडवण मेळटली. हेंच करूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार कांय आमची मागणी आनी गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोजेक देवाच्या विस्वासान वाडोवंक हुस्कावंक आनी ह्या गंभीर वेळार तांकां बरी भलायकी आनी गोटाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरचे पासत वावुरतना पोरचे पासत बरे आनी फायद्याचे निर्णय घेवंक आनी तांकां आपलो वावर करूंक बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोविड-19 पिडेक लागून जायतो लोक आमचे सरभोंवती कोश्टवता. तांणी देवाचेर आपलो विस्वास थीर दवरूंक आनी बेगीच हे पिडेक इलाज मेवल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयचे नवेन सोबोरोमतोल्या सांत कायतान आनी कार्मीचे बाट समुदायाच्या वांगड्यांचेर मेसेज सायबिणीचे मोजोतीन बापाची कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव सुर्गीच्या बापा, तुज्या आदारा बगोर ह्या संवसारांत आमी कांयच करूंक जायना म्हूण आमी ओळखून घेता. ह्या मनान कांय आमची मागणी आनी गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तुजी खोशी जाल्यार ती शार्ती पावय. ही आमी मागता तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sulla fulla cosciata e sam che le cine vate, hatta baba
म्हज्या भावा भयणांनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सूर पुरवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले हे बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्यावी शुभेच्छा दावा दावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समोर उमता. ती तुज्या हातांतल्यान परतून घे. ताचे वरवीं सायबीण मायेचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवितान दिसान दीस ओदीक आमी भरू म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां ओबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काले आनी सोर थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आयज आमी नोमान करता. एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या चोयत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरेराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एका शीतले पियेता. तितले पावली तूं वैभवान असो आमी तुजे मोडोळ परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा,
फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यान्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भुणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिचो पोती बागेवन झुजे सांगाती, बागेवन 2 दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सुरुंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालीं पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुशी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या 2 दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सुरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तर तुमचे म्हजे करियोचे कुदरचे म्हाका म्हाका फावना, फावना पूणचे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासनाच्या जिवितांत. ओतमीक कुमेवांचें प्रार्थन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. ह्या वेळार आमी मारयेचें तुस गीत गायतले. सर्वेस्परान आपले ल्हानवीक चाकोनीचे दिश्ट घाली देखून सोगल्यो पिणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
Mosha tarka deva sove murgota Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Apli buddhi kudolata yang sodio Pinke pinke takutoya dakuta Aplo bulishta tu darun sorespor Kalsan monan budu tolyam daureta Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Utvidarang sodra mule shudita Landitang tomai modan burkanda Ukelo lang tados kuta derani Descansalar dali gurun bodita Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Ugra soruna platoyal mogatso Israela kapleo tapra palita Abraham akanita chatu buta Dille utor visvashi deos amata Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Mama baba kani pita kanatmya Adirata ni soda sodagai Mama baba kani pita kanatmya Adirata ni soda sodagai Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota Mosot mosor vespora vakanta Mosha tarka deva sove murgota सर्वेस्परान आपले लानवीक चाकोनीचे दिश्ट घाली देखून सगल्यो पिणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेचो उगडास करून सुरगीच्या जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच आंकवार मारये आनी सगळ्या तुज्या भक्ता सांगाती सासणाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतीपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन मातशी बसुया या नोवेनाची मंडवळ केल्या साल्वेची बेस्पराची मंडवळ केल्या त्या वाड्यान सांतकायतान आनी कार्मीचे पाट ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक आमी दिनवासता हिंगा देव बरें करूं म्हणटा बरी भाशेन मांडवळ केल्या देखून फाल्यां आमची परब म्हणटच परबेची मिसा हिंगा सांगला ते भाशेन 5:30 वरांचेर 6:30 वरांचेर 8 वरांचेर 10 वरांचेर 12 वरांचेर आनी सांजे 4 वरांचेर आमचे मदें 2 दीस देवाचें उतर परगोटूंक आयिल्लो आपणाचो वेळ काडून फादर विक्टर सिक्वेरा रावता सांताक्रूज पिरगोचेन पूण वावर कोत्ता बिस्माचे पालासीन आपणाचो वेळ काडून बिजी आसतना पासून आमकां वेळ दिलो देखून आनी हांगासर येवन देवाचें उतर बरे भाशेन परगोटलें ताची समजणी दिली देखून आमी ताका दिनवासता आनी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर आतां आमी नव्या पावलाची उक्तावणी कोत्तेल्या नवे पावल आनी नव्या पावलाची कमिटी पादिगार आनी नव्या पावलाची कमिटीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां
ह्या वावरान तुमी कितें फुलना पाकली दिली ओ एडवर्टिजमेंट वा आर्टिकल्स तुमी बरोवन दिले देखून आमी तुमकां दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे नवें पावल मॅगझीन आमकां छापपाक एडीट करपाक छापपाक आनी सेट करपाक एंड्रू डिसुजा फिरगेंपाट ह्या आमच्या भावान आमकां आदार दिलो, प्रिंट करून दिले, ताकाय आमी दिनवासता. आनी हेरूय कोणाक सगलो वावर केला ताका सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां नव्या पावलाची आमी उक्तावणी कोत्तेल्या. आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे परोपकार. Subatit duše